लोकांक तूं दान सोड. आतां तांणी आयकल्लें पुरो म्हणून. पूण जेजून तांकां एक असर्ये कर्ण दाखोवचें आसलें. देखून आमी पळयता थंयसर कितें आसा गी म्हूण पळोवन आसले 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें घेवन देवाक अर्घां दिलीं आनी मोडून शिसांक दिलें वांटूंक. शिसांनी हेय म्हळें तांकां दान सोडू आनी जर तर तेणें खंय शेतांनी बटांनी आंगडीन खंय सरी उंडे मेळटा जाल्यार पळोवन दी आनी बिडार मेळटा जाल्यार मेळोवन दी म्हणून. आमी पळयता तिनी गरजो पिडा गूण करचें, भुकेल्या लोकांक जेजून खाण दिवचें आनी ताज्या मागीर तांकां बिडार मेळटा जाल्यार पळोवन दी म्हणून शिसांनी म्हणल्या वेळार जेजून तांची जतन घेवची आमकां पळोवंक मेळटा. आज आमी नियाळ करचे बरी ह्या अनिरीक्षीत पावसा वरवीं मस्त मनशां कांय आशिल्ल्यांक ते कश्ट कळचे नात. कितें घरां आसा गी एक थोड्या दिसांक जाय तितलें सुदारशीत, पूण कोण आपल्या दिसपट्ट्या घरांसाक कामाचेर होंदून आसात तस जाल्यार मनशांक निजा की एकच बोवटी हात पाय बांदून गेल्ले बरी पावसा वरवीं. तांच्या घरांनी वरवीं ना, पयशे नात आनी तेच प्रमाणे जर तर घरा भुरगीं आसलीं जाल्यार आनी ताज्या मागीर कोणी प्रायमतां आसलीं जाल्यार मस्त तोंदरे. देखून आमी जाल्यार ह्या संदर्भाचेर आज आमी मागया सोम्याचे काकूळ तूं ह्या तिनी गरजां खातीर कोवीड पिडे वरवीं तरतोरून गेल्ल्या सगळ्या संवसाराक आमच्या देशाक आनी तेच प्रमाणे खाणा जेवणाचो तत्वार आशिल्ल्या मनशां खातीर आनी सांगाताच आमी मागया बिडार नातलेल्या मनशां खातीर निराश्रितां खातीर आमी मागया. आनी देवा कळीत आसा सक्कड काळ कितें जावन आसात आनी तातूंत हो पावस आमकां येवन आसा, बरेंय आसा पाडी आसा आनी तातूंत आमी देवा लागीं मागया कोणाकी चड तोंदरे जायनासतना बरें मात्र ह्या पावसा वरवीं जावं दी म्हणून ह्या तेरसा वेळार आमी मागया. पयलो मिस्तेर संतोशाचें मिस्तेर पयलो मिस्तेर देवदूत मोरयेक बरी खबर दिता. हो कण तेर्स आमी भेटयता आसतना मागया आमी आमच्या भोंवतणी येवचें हें वादळ आनी पावस तो देवाच्या वर्त्या जाणवायेन ताच्या वरवीं बरें मात्र जावं दी आनी चड लोकांक आनी कोणाकी हाचे वरवीं तोंदरे जायनाशें देव राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून ह्या तेरसा वेळार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. Amso disportogras asankadi anilium chesukaya mukshita तशें आमची पातकां भुगोस आनी आमकां दाळें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमकां वप्या खातीर विनंती कर आदानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री अमिता तूं सदैव
आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा काने पुता काने पवित्र आत्म्या सदी तसाद आणि सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमचे पातका आमका बक्षी यमकानाच्या उद्यातले आमका निवार सगळे सत्म्या चड कर तुझी काकुळतीची अधिक गरज असल्या सरकार वन पावई. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता हो मिस्तेर नियाळन तेर्स आम्ही भेटत असताना मागे आम्ही आमच्या भोवतणी गरजांनी असलेल्या मनशां खातीर प्रत्येक जावन खाणा जेवणाचो तत्वारांतल्या अति दुबळ्यां खातीर उदार मनाच्या मनशा मुखांतर आनी त्याच प्रमाणे हेर कोण शेजारी इश्ट मित्र आसात तांच्या मुखांतर भुकेतल्या मनशांक बरें खाण जेवण मेळच्या खातीर ह्या तेरसा वेळार देवाची काकूळ तूं आमी मागया. आमचे बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या भुक्षितांव तशें आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां थाळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदांच सर्वता आमेन. हे ए म्हज्या म्हज्या जेजू आमच्या पातकां आमकां बक्षी यमकरणाच्या उज्यांतले आमकां निवार सगळे सत्म्या चड कर तुजी काकुळतीची अधिक गरज असल्यांक सरकार वन पावय. तिसरो मेस्तर बेतलेमांत जेजू जल्मता. आमी पळयता ह्या गणितांत जेजूक जल्मोवंक खंयच्या कडेन सुवात मेळोंक ना. तो उक्त्या मैदानार थंयसर गोट्यांत जल्मलो. सर्गा संवसाराचो धनी वो संवसार आसतलो ताणें तरी पूण ह्या संवसारांत मनीस जावन येता आसतना ताका जल्मोवच्या खातीर सुवात मेळनातली संगत आमी पळयता. आज वो तेर्स नियाळतना आनी भेटयता आसतना आमी मागया ह्या पावसाच्या वेळार अनिरीक्षित पावस आयिल्ले वरवीं कोणा सकडाकी रावोंक घर ना
या कोणी डेऱ्यांत टेंटांत आसात आनी उक्त्या सुवातेनी आसात तांकां रावोंक फावो तो जागो मेळोन दी, बिडार मेळोन दी म्हणून ह्या तेरसा वेळार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. Vamos despertar graças a Deus, anemiam Jesus que lhe amuxitão, tuxam tripat camugos, anemiam cantarlem por andinaka, pun vaitantlem canival. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. नमान मरिये कुरपेन बुरले सुमे तुझे सांगता श्रेयांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेसू. Bhagavati Muri Devachmai, Avopya Kativ Nadikar, Atanim Chaman Chamarame. महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्यात Zasati Zasatani Sada Sarvata Amen. ये मुजा जेसू आमचे पातका आमका बक्षी एमकणाच्या उजांतले आमका निवार समे सत्म्यान सडकन तुझी काकुळतीची अधिक गरज असल्यान सरकार वन पवय. सो तो मिस्तेर जेजू बाळकाक तेंपलांत भेटयतात व मिस्तेर नियाळ तेरसामी भेटयत आसतना आमच्या लागीं जायत्या जाणांनी फोना मुखांतर व्हॉट्सॲप ईमेल अशा जायत्या जाणांनी मागोवंक विनंती केल्या वेगवेगळ्या गरजां खातीर आणि प्रत्येक जावन तांच्या पैकी कोविड पिडेक वळख जाल्ल्या मनशां खातीर मागोवंक विनंती केल्या. थोडे खबरो निजा की ह्या पिडे विशांत भिरांत उठोवचे तसले केंद्र सरकारान गंगानायत निजा की 2000 मोडी आसली म्हणून ओपोवन घेतला. तशें म्हळ्यार हे दोळपर्यंत कोणाक कळीत नासलें कितली मनशां न्हंयत उडयल्लीं म्हणून निर्जीव कुडी. जर तर नांव नासतना गेल्ले इतली मोडी आसात जाल्यार निजा की आनी कितले मनशां मरण पावल्यात ताजो अंक संको सारको कळीत जायना ह्या आमकां येदोळ मेळोवंक ना. आनी तातूंत आमी मागया असली मस्त मनशां जायतीं जाणां तांकां निमाण्या वेळार कोणी पळोवंक नासतना मरण पावलीं आनी तांकां एक बरोसो अंतीम संस्कार दिनासतना कान उडयल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. काल एका फिरगजींत 13 जाणां आनी त्या फिरगजींत आज आनी 2 जाणां मरण पावलीं आमकां पळोवंक मेळटात आमच्या दियेसीजीन. आनी तातूंत ही पिडा बेगीनच देवाच्या दयेन काकुळतीन नियंत्रणाक येवच्या खातीर आमी मागया. सकड मनशांक रक्षण मेळोवन दी आनी देव तांकां सांबाळून दी म्हणून ह्या तेरसा वेळार तांच्या पासत आमी मागया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवन दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ दिवशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तोता आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मुजा जेजू आमचे पातकां आमकां बक्षी एमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्यान चड कर तुजे अदीक कापड तुजे अदीक गरज असल्यांक सरकार वन पावय. पांचवो मेस्तेर सुकलो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. लोकांची मस्त गर्दी आसल्या जाग्यार जर तर एक आवय आनी ल्हान भुरगें तांतल्यान वेता जाल्यार ते भुरगें केदाळा सुरक्षीत आसता गे म्हणून भुरग्यान आवयचो हात धरल्या वेळार न्ही बगार आवयन भुरग्याचो हात धरल्या वेळार कित्याक म्हळ्यार भुरगें तिशी निशेन पळोवन वेता आसतना आवयचो हात सोडीत जाल्यार आवय कळचें ना. ताच्या बदलाक जर तर आवय भुरग्याचो हात धरी जाल्यार केदाळाय भुरग्याचो हात सोडिना ती सारक्या रितीन धरता. त्याच प्रमाणे आमी देवाक लागीं आसा जाय पूण गरजेचें कितें म्हळ्यार देवान आमचो हात धरन चलय जाय. आमी देवाक कितलें घेता गी ताच्या चड मापान देवान आमकां हात धरून चलोवचें गरजेचें आनी तो वळू आमी देवा तावन पयस वचना देखून आमी मागया आमच्या खातीर. आनी तशेंच कोण सकडी सूख अभिप्राय वरवीं सूख सवय वरवीं सूख सांगातपणा वरवीं सूख शिकवणे वरवीं कोण सकडी देवा तावन पयस गेल्यांत तांकां देवान तांकां पाटी हाडच्या खातीर तांचें मन परिवर्तन जावच्या खातीर तांणी देवा लागीं पाटी येवच्या खातीर ह्या कणतेरसा वेळार आमी देवाची दया मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचें जेजू. भगवती देवाचमाय हांव पियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचमाय हांव पियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचमाय हांव पियांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता श्री अंबित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता श्री अंबित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता श्री अंबित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता श्री अंबित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता श्री अंबित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता श्री अंबित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची आम्हा प्रियांका नदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमका मोक्षी यम कोणाच्या भुजातले आमका निवार समे सत्म्यांग सगळं तुझी काकुलतीचे अधिगर्स असल्यां सरकार होऊन पाय नमारानिये काकुतीचे माये नमान आमच्या जीवा अमृता आणि भरोसा तुका मुलं मारताव आम्ही परदेशेची बाळका या दुःखाच्या कोणात असता आजकार नुस्कार सोड आम्ही तुका रुदान करताव तर तू आमचे शके ते तुझे काकुतीचे डोळे आमच्या वयर पडती आणि या परदेश उपरांत तुझ्या खुशीचे सदैव फळ जेजू कामका दाखय हे दयाळी हे मोकाळी हे दुर्लभी अवकारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या वचना कमी फौजोंच्या खातीर सोमिया काकुलतामची कर सोमिया काकुलतामची कर क्रिस्ता काकुलतामची कर ख्रिस्ता काकुलतामची कर सोमिया काकुलतामची कर सोमिया काकुलतामची कर क्रिस्ता ऐकमका ख्रिस्ता ऐकमकाम क्रिस्ता दयन ऐकमका ख्रिस्ता दयन ऐकमकाम सर्गींच्या देवपा काकुलतामची कर देवापुता संसाराच्या तारोका काकुलतामची कर देवा पवित्रत्म्या काकुलतामची कर संतसिमा त्रिंदादी एकस देवा काकुलतामची कर भगवंती मोरिये आम्हापासोत विनंती कर भगवंती देवाचे माये आम्हापासोत विनंती कर भगवंती औंकवारीचे औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर ख्रिस्ताचे माये आम्हापासोत विनंती कर पवित्र सभेचे माये आम्हापासोत विनंती कर काकुलतीचे माये आम्हापासोत विनंती कर देव कृपेचे माये आम्हापासोत विनंती कर बरवशाचे माये आम्हापासोत विनंती कर बहु नितळी माये आम्हापासोत विनंती कर बहु निष्कळंती माये आम्हापासोत विनंती कर खत नतले माये आम्हापासोत विनंती कर आपूट माये आम्हापासोत विनंती कर मोगपात्र माये आम्हापासोत विनंती कर विचित्र माये आम्हापासोत विनंती कर सुबोधने माये आम्हापासोत विनंती कर रसनाराचे माये आम्हापासोत विनंती कर सडवंदराचे माये आम्हापासोत विनंती कर बहुशनी औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर मनापात्र औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर परगटून फौजल्ले औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर पदवेदार औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर दयाळी औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर विश्वासी औंकवारी आम्हापासोत विनंती कर नीतीच्या अर्श्या आम्हापासोत विनंती कर जानवयाच्या सियासना आम्हापासोत विनंती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हापासोत विनंती कर आत्मेक पालगना आम्हापासोत विनंती कर मान फौजला पालगना आम्हापासोत विनंती कर भक्तीच्या परिमेत पालगना आम्हापासोत विनंती कर गुप्त गुलोबा आम्हापासोत विनंती कर दाविदाच्या बुर्जा आम्हापासोत विनंती कर दाड्याच्या बुर्जा आम्हापासोत विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हापासोत विनंती कर सोल्याच्या अर्का आम्हापासोत विनंती कर
सर्गींच्या दरवट्या आम्हा बसवत विनंती कर फांतेफराच्या नेकेत्रा आम्हा बसवत विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके आम्हा बसवत विनंती कर पतक्यांच्या स्त्रिया आम्हा बसवत विनंती कर तळांतर वेतेलांचे शेकाये आम्हा बसवत विनंती कर दुखीसचे बुजावणे आम्हा बसवत विनंती कर क्रिस्तवांच्या आदारा आम्हा बसवत विनंती कर बडव्यांचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर प्रवादीचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर अपोस्तलांचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर मार्तिरांचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर कन्फेसराचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर अंकुवारीचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर सोमेश भक्तांचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभावले राणीये आम्हा बसवत विनंती कर सर्गिंग येतिले राणीये आम्हा बसवत विनंती कर बहु पवित्र रुजारीचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर कुटुंबाचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर समाधानाचे राणीये आम्हा बसवत विनंती कर देवाचे शेलिये संसाराचे पाप कटतले भगो समकाय सुमियाव देवाचे शेलिये संसाराचे पाप कटतले दयनायकम काय सुमियाव देवाचे शेलिये संसाराचे पाप कटतले काकुळतम श्रीकर तुझी ससाय काल ए देवाची भगवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो वेपारो करिनाका पूर्ण समेस विज्ञानती आमकां सदांच निवाल आनंद भरीत आणि सदैवी अंकुवारी भगवंती देवाचे माये आम्हा पसवत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौजोंचे खातीर ए देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणी मोरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या बचवेचे नाव आमकां जोड दवरला भगवंत ओंकार मरियेचे भोग पवित्र उजराचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू वाटा पिलस आमी पाटलाव करिसो आणि तांतू बसयले आमी जोडीशी कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सोवे असो. तुमची सवय असो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमच्यावर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. निमाणे गीता मिंगाविया मरियमाच्या मानाक. അമ്മേ എൻ്റെ അമ്മേ എൻ്റെ ഈശോയുടെ അമ്മേ അമ്മേ എൻ്റെ അമ്മേ എനിക്ക് ഈശോ തന്നൊരമ്മേ ആവേ മരിയ കന്യാമാതാവേ ആവേ മരിയ കന്യാമാതാവേ അമ്മേ എൻ്റെ അമ്മേ എൻ്റെ ഈശോയുടെ അമ്മേ അമ്മേ എൻ്റെ അമ്മേ എനിക്ക് ഈശോ തന്നൊരമ്മേ തലമുറകൾ തോറും പാടും ഭാഗ്യവതി അമ്മ ജപമണിമാലകളിൽ ഉയരും നന്മ നിറഞ്ഞവളമ്മ തലമുറകൾ തോറും പാടും ഭാഗ്യവതി അമ്മ ജപമണിമാലകളിൽ ഉയരും നന്മ നിറഞ്ഞവളമ്മ പരദേശായി അമ്മ ദൈവത്തിന് പാകാൻ കന്യാശ്രമമായി അമ്മ യേശുക്കു വളരാൻ പരദേശായി അമ്മ ദൈവത്തിന് പാകാൻ കന്യാശ്രമമായി അമ്മ യേശുക്കു വളരാൻ അമ്മേ എൻ്റെ അമ്മേ എൻ്റെ ഈശോയുടെ അമ്മേ അമ്മേ എൻ്റെ അമ്മേ എനിക്ക് ഈശോ തന്നൊരമ്മേ എനിക്ക് ഈശോ തന്നൊരമ്മേ മുഗൾ പുത്ര സോവേ अंकार आशीर्वाद देवा आमकां भगेन कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.